भरून गेला खूप जवळ आहे जेसीबी पत्र वाटतो खाची ना हात घालू नका गौरी तुझं पण दिखाना बेटा सर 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 भारतीय जनता पार्टीचा भारत माता की जय, भारत माता की जय। त्यांच्या सरकारात 12 वर्सां राजविधान पूर्ण झाली आणि त्या निमित्तान देशभर भारतीय जनता पार्टीन वेगवेगळे कार्यक्रम प्लॅन केल्ले आसा आणि त्याचोच एक भाग म्हणून आज क्लिननेस ड्रायव्ह कार्यक्रम 10 तारखेर सगळ्या देशभरा भितर आमच्या कार्यकर्त्यांनी होम हवन आसत, देवळांनी गाराणे घालपाचो कार्यक्रम आसत, हो सगळो त्या भागा भितर केलो आणि एक नरेंद्र मोदीक एक बरें आयुश्य मेळचें आणि जे देशाचें काम तेंच्यांनी अशा पद्दतीन फुडें व्हरचें म्हणून सगळ्यांनी देवा कडेन प्रार्थना केली। दुसरो कार्यक्रम जो आसा तो आमी पत्रकार परिशद घेवन त्यांच्या कार्याची संबंध देशभरा भितर जी चर्चा आसा ती चर्चा घडोवन हाडप आसत आणि एक कार्यक्रम जो आसा तो क्लिननेस ड्रायव्ह आणि त्या कार्यक्रमाक आज आमी पेडणे मतदारसंघात आमचे मतदारसंघाचे आमदार प्रवीणबा वाल्लेकर, मंडळाचे अध्यक्ष आमचो सिद्धेश पेडणेकर, दोगूय आमचे जेडपी कांबळी आसत, आमचो हरमलकर आसत आणि आमचो प्रभारी सुखाजी, आमचे सगळे पार्टीचे पदाधिकारी, नगरसेवक, माजी नगरसेवक, सरपंच, महिला मोर्चान सगळेच पार्टीचे कार्यकर्ते हे सगळे मिळून
आज मतदारसंघाचो हो कार्यक्रम आज आमी सुकेकुळन हांगासर क्लिननेस ड्रायव्ह करतात आनी हांवूय ह्या कार्यक्रमांत सहभागी जावपाक म्हाका एक संद मेळ्ळी. आमी हो कार्यक्रम क्लिननेस ड्रायव्हाच्या नंतर एक पेड माँ के नाम जशें आनी एक कार्यक्रम आसा की आमी प्रत्येकान एक झाड लावचें आनी तें झाड लायता आसतना आपल्या आवयचें नांवान थंय झाड लावचें जेणे करून तेची काळजी घेवंक जाय. हो एक कार्यक्रम आसा. पण क्लिननेस ड्रायव्हाच्या संदर्भात जशें आतां प्रविणान सांगलें की आमी तेचें अवेरनेस कारण आमी पळयतात की ज्या वेळाचेर प्रधानमंत्री एखादो त्यांचो वाडदिवस आसत 17 सप्टेंबरचा आसत किंवा बाकीचे कार्यक्रम जेन्ना आमी कार्यक्रम करतात ताच्या भितर क्लिननेस ड्रायव्ह जी आसा ताका सदांच प्रायोरिटी दिल्ली आसा. आनी म्हणून जेन्ना ते प्रधानमंत्री जाले तांच्यांनी पयलें भाशण जें लाल किल्ल्यार केलें तातूंत भारत स्वच्छता अभियान मारलें. आनी ह्या भारत स्वच्छता अभियानाचो आज आमी पळयतात ज्या तरेन अवेरनेस जाल्लें आसा. आज प्रत्येक घरा भितर टॉयलेट आसतलें आनी ते अवेर करत आसतात की लोकांनी कचरो रस्त्यार उडोवचो न्ही. इतलें सांगून सुद्दां लोक हाडून उडयतात. तुमी आतां पळयलें कशा पद्दतीन सुंदर असो रस्तो केला पण त्या रस्त्यार हाडून घरांतलो हे हाडून कचरो थंय उडयतात. हांगा आमचे जिल्हा पंचायत आसत किंवा आमदाराच्या प्रयत्नान सगळ्या पंचायतींक कचऱ्याची वेवस्था करपाक गाडयेची वेवस्था आसा दिल्ली आसा. आनी ते लोकांनी आपलो समजूतपणपणा करूं जाय की बरेच जाण कशें जाता आपलें घर क्लीन करतना हाडटाना दुसऱ्याच्या फुडल्यान उडयता. ते उडोवपाक जायना. तेजें अवेरनेस जातचें आनी त्यामुळे एक हो क्लिननेस ड्रायव्ह जी आसा ही क्लिननेस ड्रायव्ह त्याचोच एक भाग आसा. लोकांची जनजागृती करप, आपलो परिसर आसतलो किंवा बाकीचो परिसर आमी क्लीन दवरप. आनी म्हणून नरेंद्र मोदीजीन म्हणलें की आपल्या 12 वर्साचो जो पिरियड आसा हाच्या भितर हाकाय प्राधान्य दिल्लें आसा की आमी क्लिननेस ड्रायव्ह करूं जाय. आनी म्हणून आज आमी जशे पेडण्यान हांगा करतात मतदारसंघात अशा पद्दतीचे सबंद गोंयभर सबंद देशभर हे क्लिननेस ड्रायव्ह आसा. आनी हांव नरेंद्र मोदीजींच्या कार्याक शुभेच्छा दिता कारण तांच्यांनी पयले प्रधानमंत्री ज्या प्रधानमंत्र्याचो जल्म जो आसा हो भारत स्वतंत्र जाल्या नंतर जाल्लो आसा. आनी अशा प्रधानमंत्र्यान एक देशाक एक वेगळें वळण दिल्लें आसा. देश फुडें व्हरपाक लागून ते प्रयत्न करतात, निस्वार्थी भावनेन काम करतात. आनी म्हणूनच आज आमचो देश फुडें फुडें वचत आसा. आनी म्हणून सबंद देशांतल्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक दिसता की देवान तांकां बरें आयुश्य दिवचें, बरें आरोग्य दिवचें. आनी देश सेवा जी आसा ती देश सेवा तांच्या कडल्यान हेच्या पेक्षा सुद्दां बरी करून घेवची. आनी म्हणून सगळ्यांक ते अवेरनेस करतात की तुमी सोशल कामा भितर प्रत्येकान जागृताय करची. आमदार आसतले, खासदार आसतले, पार्टीचे व्हडले सगळे ऑफिस बेरर आसतले किंवा स्थानीक पंच आसतले, ह्या सगळ्यांनी तातूंत इनवॉल्व घेवं जावं जाय. आनी केवळ टोकन म्हणून आज आमी हांगा केलो आसतलो पण आमी प्रत्येक पंचायत आसत, म्युनिसिपालिटी आपली आसत त्या भागा भितर ह्या मतदारसंघात सुद्दां अशा पद्दतीचो कार्यक्रम आमचे कार्यकर्ते येणाऱ्या दिसांनी करतले. कारण आमी 21 जून पर्यंत योगा डे जो आसा तो पर्यंत हे कार्यक्रम चालूच उरतले. आनी ताचो एक भाग म्हणून हांगा आमचे सगळे कार्यकर्ते हांगा सकाळ पासून जमिल्ले आसात. आनी खास करून तुमी सगळे पत्रकार ज्यांच्यांनी सदोदीत पार्टीचो प्रत्येक कार्यक्रम हो लोकां समोर हाडपाचो एक काम तुमी सदोदीत हांगाल्यान करतात. आनी म्हणून तुमचोय तितलोच सहभाग, तुमचो तितलोच वांटो. कारण आमी सगळें जरी केलें आनी तें जर लोकांक कळ्ळें नासत जाल्यार तें इम्पॉर्टन्स घेना. आनी त्यामुळे सबंद हांगा केल्ले कार्यक्रम जे आसा ते लोकां पर्यंत पावोवपाचें काम तुमी सगळे पत्रकार करतात. म्हणून तुमकांय सगळ्यांचे अभिनंदन करतात, धन्यवाद दिता. आनी आमी हे सगळे कार्यकर्ते हांगाल्यान आज पासून हो जो क्लिननेस ड्रायव्ह जो आसा तो मतदारसंघात सुरवात जाता. येणारे 5 दीस कार्यक्रम चालू उरतलो. प्रत्येक गांवांत प्रत्येक वार्डा भितर आमचे सगळे कार्यकर्ते अशा पद्दतीचो कार्यक्रम करतात. धन्यवाद, थँक्यू. आनी जे आयज नरेंद्र मोदी जे आयज तिका 12 वर्सां जाल्लीं आसा ताका लागून खुबशे कार्यक्रम आमकां पार्टी दिल्ले आसा जे आयज आमी करीत आसात. जे आयज आमकां पयली एक पेड माँ के नाम तो आमी एक कार्यक्रम केल्लो आसा. त्या कार्यक्रमाक आमकां लाभलेलो आसा आमचो सदानंद भाई, तशेंच आमचे ZP, तशेंच आमचे सगळे कार्यकर्ते धडाडीचे, आमचे BJPचे. तशेंच आयज आमकां तो कार्यक्रम करून आमी दुसरो मागीर जे आयज नरेंद्र मोदीक जे आयज आमचो सगळ्यांचो एक देवाचो आशिर्वाद तसोच आमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद दिवन ताका बरी देवान ताका हे दिवची, भलायकी दिवची म्हणून आमी सगळ्यांनी त्या दिसा आमी देवळान वचून तो एक कार्यक्रम केल्लो आसा. आनी आयज हे क्लिननेस हो कार्यक्रम जेन्ना तेणी स्टार्टींग पासून हे केल्लें कितें नरेंद्र मोदीन जे आख्खे इंडिया जे लोकांक अशें हें केल्लें आव्हान केल्लें ते सगळे हितून देशान सगळे क्लिननेस हो अवेरनेस सगळे कडेन जावचो म्हणून आनी तेणी स्वता आपूण केल्लें. ताका लागून हे लोकांनी अशेंच दवरचें की क्लिननेस म्हणटा ते आपले स्वताचें घर क्लीन दवरून भायर आपलो कचरे व्हरून कचरो उडोवन बाकीचे हेका हें करचें न्हू. ताका लागून जसो तुमी कचरो घरा कडेन आपलें क्लीन दवरता घर तशेंच आमचो वाडोय क्लीन आसचो, तशेंच आमचो गांवूय क्लीन आसप जाय.
ताका लागून सगळ्यांनी एकूच विचार घेवन फुडें सरचे कित्याक आमी आमचो गांव बरो दवरतलो आनी नितळ दवरतलो आनी क्लीन दवरतलो. फाल्यां असो हाडून घरांतलो कचरो हाडून भायर उडयलो जाल्यार फाल्यां सगळ्यांकूच हे प्रॉब्लम जातले. ताका लागून हे फकत तेंच्यांनी सगळ्यांनी विचार करचो. जो कचरो आसा सुको आनी वोलो आसा तो तेंच्यांनी घरा कडेन समज तुमचो जागो आहा जाल्यार सायडीक तेंच्यांनी तो होंडो काडून त्या होंड्यान तेंच्यांनी तो घालून ताका आग लावची. कित्याक ही परंपरा आमी आदीसूनच आमच्या जाणट्यांनी शिकयल्ली आनी जाणट्यांनी आमी करून दवरलेली आसा आनी ती कांयच आमी तीच हें करता. ताका लागून ही फॉलो करपाची गरज आहा. जेन्ना भुरगीं पासून खंयसरी आतां गाडयेन गेली जाल्यार तांकां सांगता कितें तो कचरो भायर उडोवचो न्हू, तो गाडयेनूच दवरचो, घरा येवन तेणी तो डस्टबिनान उडोवचो. ही एक आमी भुरग्यांक शिकोवपाची गरज आसा. कित्याक हे सगळें देश खूब फुडें करप क्लिननेस इम्पॉर्टंट आसा देशाक. सगळ्यांक हांव आव्हान करता जशें आयज नरेंद्र मोदीन आयज आमकां सगळ्यांक हें दिल्लें आसा तशेंच सगळ्यांनी तो हे फॉलोअप करचो आनी आमचे देश हो क्लीन दवरचो. क्लिनलीनेस ड्रायव्ह सुरू केल्लो आसा. आयज सुकेकुळान हांगा ही जी जागा आसा हांगा जो वेगवेगळे कडेन कचरो जो पडलेलो आसा हो कचरो आमी एकठांय करून हांगाची जागा क्लीन करपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा आनी आमी असो मेसेज दिल्लो आसा की हांगा सगळें क्लीन दवरपाक जाय. एक म्हणल्यार आमची स्टेट ही जी आसा आमची स्टेट जी आसा ही ट्युरिजम स्टेट आसा. आमचो व्हडलो बिजनेस आसा तो ट्युरिजम आसा आनी ताजे खातीर हें सगळें क्लीन दवरपाची गरज आसा. आनी आमकां आमच्या आदरणीय नरेंद्र मोदी भाईन अशेंच सांगलेलें आसा की तुमी सगळे स्टेट क्लीन दवरात तुमची आनी तुमचें राज्य क्लीन करात आनी तांचो आदेश मानून आमी आयज हो क्लिनेस ड्रायव्ह हांगा केल्लो आसा. धन्यवाद. भारतीय जनता पार्टी पेडण्या मंडळाचे तर्फे आमी हांगासर जमलेले आसा. इतलेंच सांगूंक सोदतात की आमी म्हणटात निसर्ग म्हणजे आमी पर्यावरण जेन्ना म्हणटात तेन्ना आमच्या अवती आसलेलो संपूर्ण नैसर्गीक जग तितून मागीर हवा आसतली किंवा झाडां आसतली, माती आसतली, पाणी आसतलें, पशु पक्षी सजीव निर्जीव असे प्राणी आसतले. आणि जेन्ना आमी अशें म्हणटात पर्यावरण म्हणजे आमच्या जिवनातलो हो एक महत्वपूर्ण असो आमचो घटक जावन आसा आनी आमची नागरीक म्हणून तितलीच आमची जबाबदारी आसा की ह्या घटकांक कशी आमी निसर्ग पर्यावरण संतुलन दवरपा खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो ह्याच्या खातीर आमी ही पावलां उखल्लेली आसतली. आयज आमी पळोवंक शकतात की आमी जेन्ना भावना म्हणजे देव पुजा बी करतात आनी पाणयान सहज म्हटल्यार न्हंयेन खंय तरी आमी ती देव पुजा जेन्ना करता ती फुलां आमी सहज पाणयान उडयतात. म्हणजे हेचो आमकां इतली तरी आमकां ज्ञान आसूंक जाय की हे जेन्ना पाणी म्हणजे जी प्रत्येक वॉटर बॉडीज जी आसता ती कशी सांबाळून दवरपाक जाय हे आमचें परम कर्तव्य जावन आसा. हालींच आमी झाडां लायलेली आसा आनी निसर्ग संतुलन जर दवरतले जाल्यार पर्यावरण संतुलन दवरपाची ही जबाबदारी जी आसा ती प्रत्येक नागरिकांची आसा. ही जबाबदारी आमकां वेळोवेळी आमची जबाबदारी कितें ही पळोवंक जाय आनी हेच्या खातीर आमकां ही पावलां उखलपाच्या खातीर आमी सगळे भारतीय जनता पार्टीचे सदस्य आमच्या आमदारा बरोबर तशेंच आमचे राज्यसभाचे खासदार सदानंद शेठ तानवडे आनी आमचे प्रभारी डॉक्टर सुकाजी नायक मंडळ अध्यक्ष सगळे जाण आमी एक हो मिशन चालू केलेलो आसा की कचऱ्या खातीरच न्हू तर झाडां लावपाच्या खातीर आनी प्रत्येक वॉटर बॉडीज जी आसा ती कशी सेव करतली आनी कसो आमचो निसर्ग सुंदर जावचो म्हणजे ग्रीन पेडण्या ग्रीन गोवा म्हणटले जाल्यार म्हाका दिसता हे उपकरण जे आहा ते आमकां राबोवपाची गरज आहा आनी तेच्या खातीर आयचो हो कार्यक्रम आमी सुरवात केलेलो.